भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन। सोम्याच्या पडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणा वेळार आमेन। आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियलो। नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागतांव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। देवा केल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या पावार्थ्या पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दे समाधानान ती विशेव घेवन देत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो ओंकार मरयेंतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सरकार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। संतोसाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक बडवो कोबार दिता। देव सर मनशाचें तारा नाशेता देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो
पवित्र आत्म्याचे सक्तेन अंकवार मरयेचे उदरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. शेकी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींची दारां उगडलीं. देव सोडवणेचें देणें आमकां घडयेन दिवंक शकता, तरी तो सोडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तातूंत मनशांक सहभागी करता. देखून पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादी मुखांतर आनी नेमलेलो काळ भरती जाताच ताच्या पुता जेजू मुखांतर ताचो मोग आमकां उगडापो करता. सोडवणेच्या चरित्रेंत देवान मरयेक भागीदार केली आनी तिणें पळय हांव सरस्पराची साकर्ण तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजे थंय जावं म्हणून देवाचे कुशेक कल्तिमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. आज देव आमचे मुखांतर ताचें येवजण संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवणेच्या येवजणांत वांटो आसा. देखून आमी मरयेचे आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांतर ताची सोडवण पृथ्वीच्या पंतान पंत पावाशें मिनात घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय.
दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथाची भेट करता. आवय पण एक भाग, पूण देवा पुताची आवय जावचे वर्ते भाग. मरी देवा पुताची आवय जाली. तिका इतलो व्हडलो संतोष भोगलो की ती धांवाधावी एलिझाबेथी सरशी गेली आनी तिचे लागीं तिचो संतोष वर्णूंक लागली. एलिझाबेथीनी मोरयेचे भाग मानून घेवन देवाक अर्घा दिली आनी उपरांत मोरयेन स्तुती किर्तना मुखांतर देवाची महिमा वाखणली. मरी देवाची बरी खबर परगटलेली प्रथम स्त्री म्हणयेत. तिणें देव तिचे थंय मनीस जाला म्हणले सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटले आनी ते परगटणेक पुरक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिणें सेवा केली. सडवणाची बरी खबर परगट करूंक आनी सेवेचें जीवन जियोंक मरी आमकां आदर्श. तिचे थंय आसलो जेजू देवाचो पूत तिचे आदर्श जिणयेक कारण. देखून मोरयेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सडवणाची बरी खबर परगटया. तशेंच ते परगटणेक पुरक जावन दुबळ्या धाकट्याची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचे जिवीत बरी खबर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देव पुतान मनीस जावचें घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबांत जल्मलो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो.
आमी ताच्या जननाचे फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हूण येत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्मल्ल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केले ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक ताणें देवाचीं भुरगीं जावचें हक्क दिलें. देखून ताच्या जल्मातें गवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी अंकवार मोरी आनी झुजे देवाक अर्गां दिवंक सकलीं. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबांत सहज जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भवार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतराकर्ण्यांनी सर्वांक परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सरकार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, मरी बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेली.
सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फरमायिल्ल्या प्रमाणे ताणें केलें आनी बाळक जेजूक सर्वेस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगे देवाचे देणे हें सत समजल्ले मरयेन आनी जुजेन देवाक अर्घा दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सर्वेस्परा देवा थावन येता. देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान दिनवासूंक जाय. ह्या संवसारान जल्मोवनचें हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्त. हर एक भुरगे नवो बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान जियोंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक सांद्यांक देवाच्या आश्रया खाल जियोंक आदर्श जावंक जाय. मरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्ले घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्तांव भावार्थांत ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुजी कुशी सर्गर जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकलो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. नजरेताचें कुटाम बागी आनी आदर्श कुटाम. जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाज्यो तांणी पाळल्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसतना ताका तांणी जेरुसलेमाक पस्का फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां सुकलो. व्हडा कंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो.
देव मंदिर आमची आत्मिका वय, थंयसर आमी एक कुटाम सावन आमच्या पावर तसो गुटो संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या संध्याचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाकाणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतींत क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन, मतींत आनी देवबिरांतीन वाडोवंक तांकां आदार दिवया. तवळ आमचीं कुटुंबां देवाक वेटचीं मंदिरां आनी माया मोगाचीं बिडारां जातलीं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमांड्रन्ये, काकुळतीचे माये, नमाण आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेचीं बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळटीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी
ये मोगाळी ये दुलोबी अंक्वारी मोरये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोळतामची कर सोम्या काकूळ तामची कर क्रिस्ता काकोळतामची कर क्रिस्ता काकूळ तामची कर सोम्या काकोळतामची कर सोम्या काकूळ तामची कर क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्गींच्या देवा बापा काकूळ तामची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकूळ तामची कर देवा पवित्रज्ञा काकूळ तामची कर संतेसम त्रिंदादी एकाच देवा काकूळ तामची कर भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती अंक्वारीचे अंक्वारी आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर बोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर कतनातले माये आमा पासत विनाती कर आपूट माये आमा पासत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर विचित्र माये आमा पासत विनाती कर सुबोधनी माये आमा पासत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर सोडवंदाराचे माये आमा पासत विनाती कर भोशनी अंक्वारी आमा पासत विनाती कर मनापात्र अंक्वारी आमा पासत विनाती कर परगटोंक फावो जाल्ले अंक्वारी आमा पासत विनाती कर पदवेदार अंक्वारी आमा पासत विनाती कर दयाळी अंक्वारी आमा पासत विनाती कर विश्वासी अंक्वारी आमा पासत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर जानवायाच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर आत्मिक फलंगना आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवट्या आमा पासत विनाती कर पंत्यापाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर पिडेस्तांचे बोलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर बोडव्यांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पासत विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर अंक्वारींचे रान्ये आमा पासत विनाती कर सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भी संभवले रान्ये आमा पासत विनाती कर सर्गीं घेतिल्ले रान्ये आमा पासत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे रान्ये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले बोगस आमकां सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले दयेन आयक आमकां हे सोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले काकूळ तामची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंतवरीत आनी सदैवी अंक्वारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरलां भाग्यवंत अंक्वार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 12 वाक्य 1 ते 11.
पास्क परबेक 6 दीस आसतना जेजू बेतानियाक आयलो. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजर थंयच जियेतलो. थंय ताणें जेजूक एक जेवण केलें. मार्ता वाडून आसली. लाजर जेजू सांगता पंक्तीर बसलेल्या पैकी एकलो. तवळ मोरयेन अर्दे लिटरभर अदीक मोलाचें आपूट जटमांसी सुगंध तेल हाडन जेजूच्या पांयांचेर वतलें आनी आपल्या केंसांनी तें पुसलें. घर सगळें त्या तेलाच्या परमळान भरून गेलें. तवळ जेजूच्या शिसां मदलो एकलो इस्कारियोत जुदास, उपरांत ताका विक्रीत करच्यार आसलो तो, म्हणालो, हें परमळीक तेल 300 देनारांक विकून मेळ्ळलो दूड दुर्बळ्यांक कित्याक दिवंक नजो आसलो. तो सोर देखून ताणें अशें म्हळें शिवाय ताका दुर्बळ्यांचो हुस्को आसलोलो म्हणून न्हय. आपणा स्वाधीन आसल्या दुडवाचे चिरयेंत घाल्ले सोर काडची ताका संवय आसली. पूण जेजू म्हणालो, तिका तिचे इतल्याक सोडा. म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हूण तें ती दवरून घेवन दी. दुर्बळीं तुमचे सवय सदांच आसतली, पूण हांव तुमचे सवय सदांच आसचो ना. जेजू थंय आसा म्हूण जायत्या जुदेवांक कळीत जालें. देखून ते ताचेर मात्र न्हय, ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या लाजराचेरय दिश्ट घालचे खातीर थंयसर आयिल्ले. प्रधान याजकांनी लाजराकी जिवीशी मारचो निर्धार केलो, कित्याक ताका लागून जुदेवां मदें जायते जण तांकां सांडून जेजूक सतमानतले. देवाचें उतार हें परमळीक तेल 300 देनारांक विकून मेळ्ळलो दूड दुर्बळ्यांक कित्याक दिवंक नजो आसलो. दुडू जाय, दुडवाची गरज आसा, पूण दुडवाचे आमाली आमी जावंक नजो. दुडवाचो अतिरेक मोग सर वायटांचें मूळ. असलो दुडवाचो मोग जुदासांतावन आमकां पळोवंक मेळटा. जुदासान जेजूक घात केल्लो, खंयच्याय हेर कारणाक लागून न्हय, केवळ दुडवाच्या आंगालापान. आयचे सुवार्तेंत होस्स जुदास सुगंध तेलान मोरयेन जेजूचे पांय धुल्ल्याक तुजी टिका करता. दुर्बळ्यांचो विशेश मोग आसले बरी त्या दुडवान दुर्बळ्यांक कुमक करयेते म्हणलो पोकळ हुस्को दाखयता. जुदासाची खंत दुर्बळ्यांची न्हय, फकत दुडवाची. दुडवाची आशा आसलेल्यांक कितलो दुडू आसल्यारय पावना. दुडवा खातीर ती जुदासा बरी कितेंय करूंक तयार. पूण असली दुराशा तांचे निराशे कारण जाता. दुडू सर्वस्व न्हय, सांगणें आसा. दुडवान घर घेवयेत, घराणें न्हय. बूक हाडयेत, जाणवाय न्हय. कुशलकाय जोडयेत, दादोसकाय न्हय. तर दुडवाचे गुलाम जावन जुदासा बरी बरो संबंद आनी आपले सर्वस्व होगडोवचें साहस नाका. विघ्ना आणवारांत मोरयेची ससाय जोडूंक मागणें. ए मोरये, तुका आमच्या घराची धनीन आनी राणी म्हूण विंचून काडटा. भोव मोगाळी माये, पिडेंतले, वायटा विघ्नांतले, गडगड्या जगलाण्यांतले, उज्यांतले, वाऱ्या वादळांतले, झुजा अवघडांतले आनी दुस्मानाच्या हातांतले हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतल्यांचो भद्र आसरो तुंचा. भायर भितर वेतना आमची मेटां तूं सांबाळ. अकस्मीत आनी ना तयार मरणांतले आमकां निवार. पातकान तावन आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी करन, उपरांत तुजे सांगता सर्गार सूख भोगोंक पावाशें कर. मोगाळी माये, देव आपल्या उतरान कितें करूंक शकता तें सर्व तूं तुज्या मागण्यान करूंक शकताय. केदें व्हडलें बाग तुजे मोरये, आनी कितली श्रेश्ठ तूं सर्गा आनी संवसारार. त्या देखून हांव व्हडा संतोशान, मोगान आनी पातयेनेन तुज्या पांयां तळा धांवून येता मोरये. सरपडोन तुका नमान करता. तुज्या पांयांचो उमो घेता आनी तुजे लागीं परतून मागता. दया करन जेजू कडेन विनाती कर. म्हज्या पातकाचे बॉक्सांनी जोडून दी
आनी म्हज्या कुडी आत्म्याक भलायके लाभय. जेजूची सेवा करूंक आनी सर्व मनशा कुळाक तुजे मुखांत्र जेजू सरशेन आपोवन हाडूंक म्हाका तूं वाट दाखय. आनी जेजूची शुभ वार्ता परगट करचे उत्तीम हातेर म्हाका कर. मोरये जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू बरी कुडीन आनी मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये नजरेताच्या कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ. मोरये आवयांचे शेकाये, सर्व आवयांक शेगुनांनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये देवाचे पुताचे माये, एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्गीम बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरस्पराच्या पांयां तळ्यात दवरया. आमची तेसावां आमी सरस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टांत दुखींत आमी सरस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची बाय सर्गी, उलो मारताव माये, आमी तुजी भुरगी. तू आमची माय, तू आमकां जाय, तुजे सरशीन येताव. विघ्नान वारान सुखा दुखांत माय तुजो आदार मागताव. विघ्नान वारान सुखा दुखांत माय तुजो आदार मागताव. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी, उलो मारताव माये, आमी तुजी भुरगी. पापा दारले तुका सांडले, वेंग मारली दुस्मानाक, पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक दिलो या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी, उलो मारताव माये, आमी तुजी भुरगी. मोगाळ पुता सोवे, अंकवार मोरी
आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी